क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, 18व्या आयताराच्या नियाळाक तुमकां समेस्तांक स्वागत. जेजू आपल्या जिवितांत एक पैन करनासलो आनी ते पैन गालिलेया तावन जेरुसलेमाक. आनी ह्या पैना वेळार खेदाळय तो उलयलो देवाच्या राजा विशयंत. आनी प्रत्येक जावन जेजू लोकांक बेश्टायनातलो. बगार जेजूचें एकच एक चिंतप, आमी समेस्तांनी आमच्या जिविताच्या निमाण्या घडयेक आमी तयाराय करूंक जाय, कित्याक थंयसर देवाचो तो देवाची ती घडी आमकां समेस्तांक गरजेची. आयचो वांजेल लुकाच्या वांजेलाचो 12वो अध्याय. हांगासर जेजूच्या बोवारीन जायतो लोक आसलो आनी लोक इतलो हरिहरिणी येतालो की थंयसर जेजू तांचे लागीं उलोवन आसतना जेजू कितें म्हणटा, निमाण्या जडते विशयंत जेजू थंयसर उल्लेख करता आनी तांकां सांगता, आमी तयार जावंक जाय. मनशापूत ह्या संवसारांत येवची घडी आमी नेणाव, पूण आमच्या जिवितांत आमी तयार रावंक जाय, कित्याक देवाची जडती ती गरजेची. आनी ह्या वेळार त्या लोकांच्या जोम्या मदलो एकलो कितें म्हणटा, सोम्या, म्हाज्या भावान आमची आस्त सारक्या रितीन विभाजन करन म्हजो वांटो म्हाका मेळचे बरी करूंक तूं सांग म्हणून. आनी तो व्हडलो जेजू कितें म्हणटा, हांव कित्या ह्या संवसारांत आयिल्लो तुमची आस्त विभाजन करन तुमकां वांटो दिवंक न्हय, कित्याक हांव जावन आसा ह्या संवसाराचो उजवाड. हांव आयलां ह्या संवसारांत देवाची बरी खबर दिवंक. आनी तो व्हड जेजू एक वपार सांगता आनी ती वपार जावन आसा ग्रेस्त मनशाची. त्या ग्रेस्त मनशाक जायते पीक जालें, जायते यथेश्ट फळ ताका मेळ्ळो, पूण इतलो फळ ताका मेळ्ळो की तो नेणा आतां कितें करचो गे म्हणून. आनी तो कितें म्हणटा, हांव म्हजी खजाना दास्तान वरवीं दास्तान करचीं खजाना ती पोरणी आसली नवी करतलो, ती पोरणी आसली मोडतलो, नवी बांदतलो आनी हें सगळें हें पीक हें यथेश्ट फळ हांव त्या खजानांनी भरून दवरतलो, गुदावांनी भरून दवरतलो. आनी मागीर हांव म्हाका असो म्हणटलो, जायतीं वर्सां सुशेगाद जिये, तुवें काम करीत म्हणून ना, तुवें आपुरबायेन संतोशान मजा मारून जियेवयेत म्हूण. आनी तो व्हड जेजू ह्या वपारीचो निमाण भाग सांगता. जर तर त्या राती इतलें सांगल्लो, त्या राती देव ताचो आत्मो विसारीत जय तर तुवें फाटीं येवंक जाय, तो व्हड कितें जातलें तें सगळें रास करून दवरलें. मग बाबीनो, ही संगत आमी मोतीन दवरली तर आमच्या मोतींत एक गजाल जोडकोंक जाय. आमी ह्या संवसारांत काम कित्याक करता, आमी ह्या संवसारांत कित्याक जोडटा, आमी ह्या संवसारांत ग्रेस्तकाय कित्याक आरायता. पळया, जेजून सांगिल्ली आनी एक वपार आसा. जर तर तुका देवान 5 तालेंतां दिल्यांत ताका आनी 5 कुडशी, 10 तालेंतां दिल्यांत ताका आनी 10 कुडशी. 1 तालेंत मेळिल्लो कितें करता, तो वचोन तें तालेंत पुरता आनी काम करिना. पूण हांगासर आमी समजोन घेवंक जाय, देवान आमकां जायतीं तालेंतां दिल्यांत, बरेपण दिलां, ग्रेस्तकाय दिल्यात. आनी ह्या ग्रेस्तकायेची ती वाडवळ, ग्रेस्तकाय जर तर सडता आमच्या जिवितांत, कित्याक देवान आमकां गिन्यान दिल्या, भलायकी दिल्या, आवक दिला, हें सगळें बरें. पूण आमी समजोन घेवंक जाय, ही ग्रेस्तकाय फकत म्हजे खातीर देवान दिवना. कितें म्हाका गरज आसा तें हांवें उपयोग करूंक जाय, एक संतोशान जिणी जियोंक जाय. ग्रेस्तकाय आसा म्हणून हांवें बडाय उलोवची न्हय. बगार जें कितें देवान म्हाका दिलां तें हांवें दुबळ्या संगी वांटून घेवंक जाय. आतां जावंक पुरो तुजे लागीं जायती आस्त आसा, तुजे लागीं बेळें बरें आसा, या जावंक पुरो तूं हातूं जाग्यांनी तुजो पयसो घालताय आनी तुका जायतो फायदो आसा, तुज्या बिझनसांत तुका जायती ग्रेस्तकाय मेळ्ळ्या. पूण ती ग्रेस्तकाय तुजे खातीरच न्हय, तुज्या कुटुंबा खातीरच न्हय, तुज्या भुरग्यां बाळां खातीरच न्हय. बगार देवान तुका गिन्यान दिल्या, त्राण दिलां, बोळ दिलां, आवक दिलां, वर्सां दिल्यांत आनी मोतीची सकत दिल्या, तालेंतां दिल्यांत. हें उर्जीत करन
तुवें हेरां लागीं वांटो घेवंक जाय. कित्याक सगळ्यांक तुजे तसलीं तालंतां नात, सगळ्यांक तुजे तसले अवकाश नात. देवान तुका एक अवकाश वदाकसून दिला. तुवें तुज्या कश्टी जिवितांत तुवें कितें जोडलां तें हेरां लागीं वांटून घेवंक. आनी अशें टॉयन बी म्हणलो एक चरित्रकार कितें म्हणटा, टॉयन बी म्हणलो चरित्रकार, ताणें जायते बूक बरयल्या. तो म्हणटा, आमी ह्या संवसारांत आयल्या, हो संवसार बरो करन, हो एक संवसार अभिवृद्धी करन आमी हो संवसार सांडून वचोंक जाय म्हणून. म्हळ्यार आमकां ह्या संवसारांत देवान सवलत दिल्यात, संदर्भ दिल्यात, अवकाश दिल्यात. हे सर्व फकत म्हजे खातीर न्हय, बगार हेरां खातीर. हेंच आमी आयकता धर्मदुताच्या कृत्यांत पयल्या 2 आवस्वरांनी ते आपोस्तलांनी जेजूची बरी खबर प्रगट करतस ताणें कितें केलें. हे आपोस्तल ती बरी खबर, देवाचें राज लागीं पावलां, ही बरी खबर आयकतस लोकांनी आपणाचें आस्त बदीक विकून सगळें जे आपोस्तलांच्या पांयां तळी हाडून दिलें. कित्याक हेरां तें वांटून घेवंक, हेरांक ते ग्रेस्तकाय पावोवंक आनी हेरांच्या जिवितांत सुशेग मेळोवंक. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी पळयता सगळ्या संवसाराचेर इगर्ज मतेन करची ती बरी कामां. हर एका फिरगजेंत, हर एका संस्थांत आमी जाणां आमची धार्मीक भयणी आनी आमचे धार्मीक भाव, आमचे मिशनरी भाव, आमचे दिएससीचे पाद्र्याब, आमचे रिलिजियस पाद्र्याब कितल्या सर्व कामांनी मेतेर जावन आसात हेरांच्या जिवितांत पावोवंक, हेरांच्या जिवितांत उजवाड पावोवंक. फकत दान आनी वरवीं दिवन मात्र न्ही, पयशे दिवन मात्र न्ही, तांच्या जिवितांत एक बरें उतर आयकोन हर एका रितीन आमी हेरांच्या जिवितांत पावल्या तर जेजूचो उजवाड आमी हेरांत फांकयता. आमी जावंक पावता पृथ्वीचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड. हें आपोवणें जेजून आमकां दिलां. तर ग्रेस्तकाय आमकां आमच्या जिवितांत देवान दिल्या तर ती फकत म्हजे खातीर मात्र न्ही, ती हेरां खातीर. हांव जावंक पावता एक वाट, हांव जावंक पावता एक चॅनल म्हणटा आमी. या हांव जावंक पावता एक 20 वर्षें तें एक वायर. म्हळ्यार म्हजे तावन हेरांक हांवें पावोवंक जाय. हांवें म्हज्या जिवितांत हेरांच्या जिवितांत पावोवन तांच्या जिवितांत उजवाड हाडूंक. मोगाळ बाबीनो, हांव म्हज्या 38 वर्सांच्या ह्या जगपणाच्या जिणेंत जायत्या ग्रेस्त मनशांक मेळ्ळां. म्हजी बडाय उलोवची न्हय, पूण जायत्या ग्रेस्त मनशांक मेळ्ळां. आनी प्रत्येक जावन हांव ग्रेस्त मनशांक मेळ्ळां तांच्या मरणाच्या थंडेर. तांकां हांव सांतेसांव लावंक वता आसतना थोड्यांनी सांगिल्लीं तीं उतरां तुमचे मुखार हांव दवरतां. थोड्यांनी सांगिल्लें आसा, फादर, म्हज्या जिवितांत हांवें जायतें जोडलें, पूण ह्या जोडींतलें हांव 5% जैत उपयोग करूंक पावोंक ना. 5% जैत उपयोग करूंक पावोंक ना. म्हज्या जिणेंत जायते अवकाश आशिल्ले, हांवें बरें करूंक फादर, हांवें तें बरें करूंक ना. आतां म्हाका पाश्चाताप भोगता. आनी एकलो म्हणलो, फादर, म्हज्या जिवितांत हांवें जायतें जोडलें, जायती ग्रेस्तकाय आमकां मेळ्ळी, पूण ह्या ग्रेस्तकाये वरवीं आमच्या कुटुंबांत आज विभजन आसा, मोसोर आसा आनी एका रितीचें विभजन जावन आमी एकामेका संबंदांत ना म्हणून. म्हळ्यार ग्रेस्तकाय आमकां खंय फावयता पळया. आनी ग्रेस्तकायेचे रस आमी आमचें गमन दवरचें न्हय. हांव परत्यान सांगतां, जर तर तुका देवान तालेंतां दिल्यान ती उर्जीत कर. एक तुजे कडेन 10 लाख आसल्यार 20 लाख कर, 20 लाख आसल्यार 40 लाख कर, 40 लाख आसल्यार 1 करोड कर. तांतूं कांय बेजारे करी जाय म्हणून ना. पूण जर तर ही ग्रेस्तकाय वाडटा आनी सडटा, ह्या ग्रेस्तकायांतलो एक वांटो म्हणी हांवें दुबळ्या धाकट्यांक दिल्यार हांव तयार करतां म्हजें दायज ह्या संवसारांत मात्र न्ही आनी एका संवसारांत. कित्याक हो संवसार आमी सांडून वचोंक आसा. त्या ग्रेस्त मनशाक जेजून सांगिल्लीं तीं उतरां, आज जर तर तुका तुजो आत्मो विसरलो तर तुवें रास केल्लें सगळें कोणाचें जावंक पावता. म्हणटच
आमच्या जिवितांत देवान आमकां दिलां तें देल्यान तीं वर्सां, कित्याक वेळ आमचो कसो वता म्हणून ना, आमी कशें उतर प्रायेक पावतात म्हणून ना, पूण जर तर हांवें रावन दवरलें तें हांव उपयोग करूंक पावना, हेरांक हांव पावोवंक ना, हेरांच्या जिवितांत हांवें वांटून दिवंक ना, निमाण्या घडये देव म्हाका विचारीत तर हांवें कितें तुका दिल्लें तुवें कशें उपयोग केलें, इतलीं थालेंतां तुका दिल्लीं तुवें तुज्या खातीरच कित्याक उपयोग केलें. पळया, आमच्या जिवितांत आमी स्वार्थी जावचें न्ही, निस्वार्थपणान आमी जियेल्यार ह्या संवसारांतच आमचें साश्टाचें जिवीत आराम जाता. तवळ आमकां बेजाराय भोगना, आमचें जिवीत संतोशाचें जाता आनी तृप्तिकायेचें जाता. आनी हो संतोश वांटून घेतलेलो तर आमच्या जिवितांत सडीत भलायकी आमकां मेळटा, मतीस उल्हास आमकां मेळटा आनी अशें आमचें जिवीत सार्थक ह्या संवसारांत आमी जियोंक पावतल्या. त्या देखून ह्या आयताराच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आमी देवान आमकां फावो करूंक ही कृपा आमच्या जिवितांत जें कितें देवान आमकां दिलां तें म्हजे खातीरच उपयोग करचें न्ही, म्हज्या कुटुंबा खातीरच उपयोग करचें न्ही, बगार तांचो एक वांटो हांवें हेरांक दिलो तर खंडीत जावन हांव जेजूच्या स्पिरितांत वांटेली जाता. आनी एक दीस जेजू म्हाका सांगतलो, हांव विणगो आसलो तुवें म्हाका न्हेसोन दिलें, हांव भुकेन आसलो तुवें म्हाका खावंक दिलें, हांव थानेंत आसलो तुवें म्हाका पिवंक दिलें, हांव बंदडेंत आसलो तुवें म्हाका भेट दिली, हांव एक परकी जावन आसलो तुवें म्हाका स्वागत दिलें, हांव पिडेस्त जावन आसलो तुवें म्हजी साकरी केली. हे म्हज्या राजांत जें कितें तुवें म्हज्या ल्हाना भावां भयणी खातीर केलां तें तुवें म्हाकाच केलां म्हणटा जेजू मातेवाचो वांजेल 25व्या अध्यायांत. ही कृपा आमकां मेळोंक आमी प्रत्येक जावन आयच्या दिसा एक नियाळ करया आनी देवाची ती कृपा मागया. आमेन.